आकाशवाणी पणजी वीर जवान. नमस्कार आणि येवकार. आकाशवाणी पणजी घेऊन येता निवृत्त जवानांच्या जिविताचेर आणि कार्याचेर उजवाड घालपी मुलाखतींचेर आधारित वीर जवान. आयचे वीर जवान सुभेदार पांडुरंग पागी, प्रादेशीक सेना. तांचेकडे उलयतात गोंय पोलीस खात्याचे आदले जनसंपर्क अधिकारी, होम गार्ड्साचे आदले कंपनी कमांडर, तशेंच गोंय सरकारच्या म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्याचे आदले म्हायती अधिकारी श्री जॉन आगियार. वीर जवान. जय हिंद आयकुप्यानो, हांव जॉन आगियार आनी तुमकां सगळ्यांक आमच्या ह्या कार्यक्रमान माये मोगाचो येवकार. आज आमचे मदीं सुबेदार पावंड्यार आशिल्ले एक कनिश्ठ अधिकारी म्हळ्यार ज्युनियर कमिशन्ड ऑफिसर. तांणी 115 इन्फंट्री बटालियन टेरिटोरियल आर्मी महार रेजिमेंट हातून आपलो कार्यकाळ पुराय केला. तुमकां येवकार सुबेदार पांडुरंग पागी साहेब आमच्या कार्यक्रमान. आनी बरें दिसलें कित्याक गोंयकार खूब कमी आसात आर्मींत आनी एज ऑफिसर्स आनी अदर रँक्स खूब कमी आसात आनी तुमचे सारके सैनीक अधिकारी अशें आमकां पळयलें म्हणटकच बरें दिसता. तुमचें एज्युकेशन खंय जालें आनी तुमी गांवांत खंयचे? जय हिंद साहब, म्हजें नांव सुबेदार पांडुरंग राया पागी. म्हज्या गांवचें नांव जें काणकोण तालुक्यांत आसा लोलये. म्हजो गांव गोंयच्या दक्षिणचो शेवटचो गांव. म्हजो गांव जाल्या उपरांत कर्नाटक राज्य सुरू जाता. म्हजें प्राथमीक शिक्षण सरकारी प्राथमीक विद्यालय काजळकर हांगासर जालां आनी 5वी ते 10वी पर्यंत शिक्षण श्री निराकार विद्यालय माशे हांगासर जालें. 10वी नंतर हांवें गव्हर्मेंट पॉलिटेक्नीक पणजी हांगासर मायनिंग एंड मायन सर्विंग केला. सद्याक हांव आर्मी ग्रॅज्युएट आसा. आर्मी ग्रॅज्युएट आसा अशें म्हणलें, पूण तुमी जेन्ना आर्मीन जॉयन जाल्ले तेन्ना तुमी ग्रॅज्युएट नाशिल्ले. पूण आर्मी तुमकां एक फॅसिलिटी दिता की आफ्टर तुमचे रिटायरमेंट जाल्या नंतर तुमकां आर्मी ग्रॅज्युएट करून रिटायर करता, सो दॅट तुमी भायर जेन्ना वतात तेन्ना तुमकां सिवील किंवा सेकंड ऑप्शन सेकंड तुमकां कामांत तुमकां तातूंत सुविधा मेळची अशें म्हणून तुमकां आर्मी ग्रॅज्युएट करता. म्हणजे आर्मी ग्रॅज्युएट कशें तुमकां ट्रीट करतात फुडें. हय, आमकां खंय भायर खंय सी कॅटेगरी सीची जर सर्वीस आसा ती ग्रॅज्युएट खातीर आसता जाल्यार तुमी यू आर कन्सिडर्ड एज ग्रॅज्युएट. बरी गोश्ट ही. आनी म्हाका सांग, आमी सगळ्यांनी आयकलां की आर्मीन वेगवेगळे रेजिमेंट आसतात. प्रादेशीक सेना म्हळ्यार टेरिटोरियल आर्मी चडशा लोकांक खबर ना. टेरिटोरियल आर्मी 42 इयर्स 18 to 42 years. 18 to 42 years. You can join the टेरिटोरियल आर्मी. आनी म्हणजे रेग्युलर आर्मीन तुका जॉइन जातलो जाल्यार तुका 18 to 21 आनी जर तुमी ट्रेड म्हणून जातले जाल्यार तो 23. पूण तुका समज तूं आर्मीन वचपाक सोदतालो पूण तुमकां वचपाक मेळूना जाल्यार यू कॅन जॉइन द टेरिटोरियल आर्मी अप टू एज ऑफ 42 years. सो बरी गोश्ट. कोणाक आर्मीन जॉइन जावपाक जाय तांच्यांनी जॉइन जावपाक, कोणाक ड्रेस घालपाची उमेद आसा पळय, ही कॅन 42 years प्रोवायडेड तुमचें सिलेक्शन आनी तुमकां तो फिजिकली मस्ट बी फिट. फिजिकल आनी बाकीचे जे पळय इंटरव्यू बी आसा तातूंत तुमी क्वॉलिफाय जावपाक जाय जाल्यार तुमकां थंय वचपाक मेळटा. बरोबर. म्हाका सांगात, वॉट इज टेरिटोरियल आर्मी? प्रादेशीक सेना म्हळ्यार अशे स्वयंसेवक ज्यांनी मिलिटरी ट्रेनिंग घेतला आनी जे थोड्या वेळा खातीर रेग्युलर आर्मीक सपोर्ट करप आनी जेन्ना जरूरत पडटा खंय देशाच्या खंयचे नॅचरल कॅलमिटीज येतात तेन्ना थंय सिव्हील फोर्साक सपोर्ट करप. एक तातूंत क्रायटेरिया आसता टेरिटोरियल आर्मीन जॉइन जावपाक की यू शूड बी एम्प्लॉयड. खंय तरी तुवें काम केल्लें आसपाक जाय. एम्प्लॉयड आसल्यारच तुका टेरिटोरियल आर्मीन एंट्री आसा. सपोज तूं गव्हर्मेंट सर्वंट आसा किंवा तुजे ओन बिझनस आसा किंवा यू आर प्रायवेटली खंय तरी कंपनीन काम आसा, सो तांची सर्टिफिकेट किंवा तांचे नो ऑब्जेक्शन घेवन तुवें ते जॉइन जावपाक जाता. समज गव्हर्मेंट सर्वंट आसलो जाल्यार तूं काम केलें, 6 म्हयने काम केलें, 8 म्हयने काम केलें, यू आर एम्प्लॉयड, थंय ड्युटी केली, ट्रेनिंग केलें, परत आयलो, यू कॅन जॉइन तुज्या डिपार्टमेंटाक जॉइन जावपाक शकता. केन्ना जाय तेन्ना थंय वचपाक अशें करून तुज्यान येवन वचून करपाक जाता. म्हणजे तुज्या ऑफिसाचें कामूय उरलें आनी तेंय जालें. दोनी कंटिन्युअसली चलता. पूण पेमेंट तुका एकूच मेळटलो. पेमेंट एकूच मेळटलो. हय, खंय तूं ज्या कडेन तुजो पेमेंट जास्त आसा पळय, आर्मीन तुजो पेमेंट जाता आर्मीन मेळटलो, सिव्हिलान मेळटलो, पूण पेमेंट एकूच मेळटलो. जेन्ना तूं समजा देशाचेर कितें युद्ध बिद्ध जालें जाल्यार कारगिला वेळार कितें केलें तांच्यांनी
दोन्ही कडेन पेमेंट दिलो दोन्ही दिले दोन्ही पेमेंट दिले कारण तेन्ना एमर्जन्सी आसली ताका लागून पूण सद्या तूं आतां ट्रेनिंगा वता 2 म्हयन्याची ट्रेनिंग वता TN कितें आसता 2 म्हयने ट्रेनिंग तुवें कंटिन्यूस करूंकच जाय हें कंपल्सरी आसा पूण ताका तुका सिव्हील गव्हर्मेंट पयशे दिवपाचो ना TN जॉयन जावपा खातीर एक शर्त आसा की तो पयलें साकून खंय तरी जॉब होल्डर आसपाक जाय TA तुका परमनंट जॉब दितलो अशें केन्नाच सांगना ज्या मनशाची पिराय 18 ते 42 इयर्स आसा ताणें कमीत कमी SSC पास केला तो हातूंत जॉयन जावपाक शकता पेमेंट एंड अलावन्स सगळे रेगुलर आमी सारकेच भशेन मेळटात प्रमोशन सुद्दां तशेंच मेळटा हातूंत एक फायदो आसा तुका जर TN रेगुलर काम करपाचें ना जाल्यार तूं वॉलंटियर भायर वचपाक शकता इतकेंच तुका पेमेंट मेळचो ना जितके दीस काम करता तितको पेमेंट मेळटलो तुवें जर रेगुलर 15 वर्सां केलीं जाल्यार तुका पेन्शन बी मेळूं शकता आतां तर सगळ्यांक रेगुलर जॉब मेळटा TN हातूंत तूं कॅरियर बी करूं शकता सगळें तुजेर अवलंबून आसा हय हें तुवें सांगलें तें फॉर अदर रँक्स हां बट फॉर ऑफिसर्स यू हॅव टू बी अ ग्रॅज्युएट या हय ऑफिसर्स ग्रॅज्युएट एंड एग्जाम्स ऑफिसर म्हणून समज जातलो टेरिटोरियल आर्मीन जाल्यार तुवें ग्रॅज्युएट आसपाक जाय हय आनी यू हॅव टू क्वॉलिफाय द रिटर्न एग्जाम इंटरव्यूज आसात ग्रुप हेडक्वॉर्टर्स पळय आसा ते रिटर्न एग्जाम जाता ती आन्सर करपा जाय ती पास जावपा जाय मागीर तुका SSB इंटरव्यू आसा यू हॅव टू क्वॉलिफाय दॅट SSB इंटरव्यू एंड देन लायक रेगुलर आर्मी ओनली रेगुलर आर्मी सेम आनी तुवें एज अ जेशिओ म्हणून सुद्दां TN जॉयन जावपाक शकता डायरेक्ट Direct. NCCC सर्टिफिकेट आसल्यार सर्टिफिकेट आसपाक जाय NCCC सर्टिफिकेट आसल्यार यू कॅन जॉइन आनी ग्रॅज्युएट उरपाक जाय नायब सुबेदार नायब सुबेदार डायरेक्टली जावपाक शकता तो जाणा ह्यो इतल्यो फॅसिलिटी आमच्या भुरग्यांक समज आर्मीन जॉइन जावपा जाय जाल्यार ह्यो ह्यो TN मेळटा तुका सगळी फॅसिलिटी आनी बाकी सगळे ज्यो फॅसिलिटी आसा कॅन्टीन फॅसिलिटी सगळे CSD फॅसिलिटी म्हणून मेडिकल मागीर किंवा फाल्यां समज तुमी रिटायर जाले जाल्यार Quarters. तुमकां क्वॉर्टर्स फाल्यां रिटायर जाले जाल्यार तुमकां भुरग्यांक एक्स सर्विसमॅन म्हणून फॅसिलिटी मेळटा हय हय एक्सपिरियन्स हें मेळटा तुका फॉर स्टेटस मेळटा हय सो बरी गोश्ट ही म्हाका सांगात तुमचो गांव काणकोण म्हणून सांगलो हय तुमी. हय हय पूण तुमी कशे जॉइन जाले टेरिटोरियल आर्मीन म्हणल्यार पयलीं लोक आर्मीन वचप म्हणल्यार हय, मातशें. घरचीं बी मातशी बेजार जातालीं हय तांकां आर्मीन वचप नाका रे बाबा तुवें कशें कन्विन्स केलें घरच्यांक म्हजो बापूय स्वतंत्र सैनीक पूण ताजे डॉक्युमेंट सारके नाशिल्ल्यान ताका रेकग्नायझेशन मेळूंक ना बापूय सदांच घरान आपणान गोंया खातीर हें केलें गोंया खातीर तें केलें अशें म्हणत रावतालो म्हाका तें आयकून म्हाका सदां आपणान कितें बापायन तर गोंया खातीर आपणाक कितें तरी देशा खातीर करचें सो हांवें ट्राय केली हांव जेन्ना पॉलिटेक्निका आशिल्लो तेन्ना हांवें एकदां बांबोळी गेलो कॅम्पान हें तेन्ना म्हाजें कितें वेट कमी जालें 3दां बेळगांव गेलो हांव भरती खातीर 3दां वेट कमी लास्टाक एकदां कोल्हापूर गेलो तेन्ना चेस्ट कमी जाली सो आतां करीत ट्राय करीत रावतालो केन्ना तेन्ना कितें पेपराचेर एडवर्टायजमेंट मेळटाली तशें आतांच्या भशेन कांय नाशिल्लें पेपराचेर ती तुमी जीद सोडली ना केन्ना जीद सोडना जाल्यार ट्राय केलें ट्राय केली तें इम्प्रूव करपाक हय इम्प्रूव केलें हांव केलें इम्प्रूव आनी 6 फेब्रुवारी 1990 115 इन्फंट्री TA महार तेंचो एक टीम आयली हांगा सिलेक्शन करपाक बांबोळी हय गोंयान आयली बांबोळी कॅम्पान आनी म्हाका तें पेपराचेर कळ्ळें आनी पेपराचेर पळयना आनी थंय गेलो थंय फक्त 10 जाण भुरगे आशिल्ले 10 जाण भुरग्यां मदीं फक्त हांव एकटोच सिलेक्ट जालो आनी मागीर तेंच्यांनी म्हाका सांगलें तेका एक मार्चाक तूं येवन बेळगांव येवन ट्रेनिंगाक जॉयन जा सो हांव ट्रेनिंगाक जॉयन जालो तेन्ना हांवें 1 म्हयन्याची ट्रेनिंग केली थंय बेजीक ट्रेनिंग आनी तेन्ना TN 1 म्हयन्याची ट्रेनिंग आसताली आनी मागीर 2 म्हयने ATC म्हळ्यार एन्युअल ट्रेनिंग कॅम्प आसतालो तेतून आमकां सगळें शिकयतालें A to Z जितलें आर्मी शिकयता पळय बेजिकाक तें सगळें शिकयतालें ट्रेनिंगेन कितें आसता ट्रेनिंगेन तुका PT आसता ड्रील आसता ड्रील मागीर डिसिप्लीन आसता मागीर फायर फायटींग आसता फायरींग आसता ड्युटीज डे एंड नायट ड्युटीज आसता आनी मागीर कॅम्पाक आमचें कॅम्प कसो लावप सेटलमेंट ऑफ कॅम्प आनी तें असलें मागीर तातूंत आमकां QRT कशी करप ROP कशी करप एम्बुश कसो लावप म्हळ्यार जें टॅक्टिकल ट्रेनिंग तें सगळें शिकयतात सेक्शन अटॅक हय सेक्शन तें सगळें म्हळ्यार रूट मार्चीस आसता सगळें रोड मार्चेस नायट सेंट्री एन्डोरन्स तुका सेंट्री ड्युटी तेची करतात आनी BPT आसता BPT जाल्यार तर आठवड्यान एकदां BPT 5 किलोमिटर तरी रनिंग करपाकच जाय फेल जाल्यार परत म्हळ्यार तें आनी पासिंग आउट परेडी जाता मागीर हय पासिंग आउट परेड 1 म्हयन्या भितर पासिंग आउट परेड तेन्ना नाशिल्लें आतां सद्याक TN बी सेम एज अ रेगुलर म्हळ्यार तुवें 9 म्हयने ट्रेनिंग करपाक जाय आनी तें बी पयलीं आमचे फक्त युनिटान करताले पूण आतां खंय रेजिमेंटान व्हरतात आतां म्हाजें रेजिमेंट म्हणटा सागर तो सागर करतात मराठाचे बेळगांव तशें बरें ट्रेनिंग करून मागीर पोस्टींग खंय जालें तुमचें पोस्टींग थंयच हांव 115 TNच जाल्लो न्ही जॉयन फोर्टानूच उरलो फोर्ट बेळगांव हय फोर्ट बेळगांव 115 इन्फंट्री बटालियन हय
TMR. TMR. म्हाका सांग तुमी आतां तुमी सुबेदार म्हणून रिटायर हय, जाले हय. कशें कशें तुमकां प्रमोशन मेळटा टू क्लायम अप द लॅडर म्हणून म्हाका सांगता अप टू सुबेदार जावपा पर्यंत कितलो तेंप लागता आनी कसले कसले रँक्स तुमकां सगळ्यांत पयलें जॉयनींग जातना आमी रिक्रूट म्हणून उरतात. हय सैनीक ना रिक्रूट. आफ्टर ट्रेनींग जालें जाल्यार मागीर एटेस्टेशन जाता तुजें. तेन्ना तूं शिपाय जालो. शिपाय जाल्यार 2-3 वर्सां तुका लास्ट नायक म्हणून मेळटा. 5 वर्सांनी तुका बरो आसलो नायक म्हणून मेळटलें. 7 वर्सांनी 7 to 10 ह्या भितर तुका हवालदार मेळपाक शकता. पूण तुवें तशें काम करून दाखोवपाक जाय. हवालदार जालो मागीर 5 वर्सां तुजी ACR भरपाक जाय. मागीर 5 वर्सांनी तुका JCO खातीर हें मेळटलें सिलेक्शन. तूं जर पास जालो जाल्यार तुका मागीर JCO जातलो म्हळ्यार ज्युनियर कमिशनर ऑफिसर. ज्युनियर कमिशनर जावप खूब मुश्कील आसता. खूब म्हळ्यार खूब कोण जावपाक शकनाचें. ज्युनियर कमिशनर ऑफिसर म्हणल्यार आय थिंक इट इज अ बॅकबोन कसो बॅकबोन कसो ते युनिटाचो बॅकबोन तो ब्रिज बिटवीन ऑफिसर्स आनी ओवर्स. कित्याक तूं फ्रॉम द ग्रासरूट लेवल सकयल्यान वयर येता. हय सकयल समज शिपाय टू ज्युनियर कमिशन ऑफिसर जाता. म्हाका सांग ज्युनियर कमिशन ऑफिसराच्यो ड्युटीज कितें आसतात? मोटिवेट करपाचें भुरग्यांक. मेन म्हणल्यार भुरग्यांक मोटिवेट करपाचें. आनी दुसरी गोश्ट ऑफिसर प्रत्येक भुरग्या कडेन वचपाक शकना. ऑफिसराच्या मनान कितें आसा तें ऑफिसर भुरग्या कडेन पावोवपाक ते फक्त आमी ते मेडिएटराचें काम करता. सगळें A to Z सगळें सांबाळपाचें काम JCOचे कडेन उरता. डिसिप्लीन सगळें A to Z. तुवें काश्मीराक ड्युटी केल्या? हय हय. कशा प्रकारची ड्युटी केल्या? 22 years हांवें काश्मीराक ड्युटी केल्या. वॉट वॉज युअर रिस्पॉन्सिबिलिटी इन काश्मीर? हांवें 1996 ते 2018 म्हळ्यार जम्मू काश्मीरात ड्युटी केल्या. फस्टाक 1996 जेन्ना म्हजें लग्न जालें ते 1 म्हयन्यान हांव जम्मू काश्मीर गेलो. तेन्ना ते ROP, QRT, एम्बुश तेंच. तेन्नाय तशें आनी टेररिस्ट? तेन्ना 1996 तो पीक सिजन. टेररिस्टा पीक सिजन तो सारको त्या वेळार. आतां तरी तितलें ना सामकें केन्ना कितें जाय म्हूण सांगपाक जाय नासलें इतलें सारकें. म्हणजे तुमची फ्रंट लायनीर ड्युटी आशिल्ली काय तुमी? आमची ड्युटी खंयची रोड ओपनिंग QRT तशी ड्युटी. आमी ते फ्रंटाक वचनात केन्ना. टी केन्ना फ्रंटाक वना. ऑन द बॉर्डर टी उरपाचें ना. पूण रोड तरी सुद्दां रिस्क रिस्क आसतात आसूं शकता आसतात सगळे कडेन रिस्क आसतात. तुका थंय टेररिस्ट एक्टिविटीज चड आशिल्ल्यो तुका भंय दिसूं ना? एकदां तूं गेलो न्ही ड्युटेर भंय कसली. आमी तेकाच तरी जॉयन जाला न्ही. आनी खंय खंय सेवा केल्या तुमी? हांवें राजस्थान, हरियाणा, महाराष्ट्र, UP, MP, मागीर तामिळनाड, कर्नाटक तर आसाच, केरला, नॉर्थ इस्टाक केलो हांवें. गुजरात ना केला, नॉर्थ इस्टाक वचूं ना. कितली आसा बॅटलियनां TAची इंडियन? एक रेजिमेंटाची 2 प्रत्येक रेजिमेंटात 2 आसात. जशें 115चे आमचे म्हणजे एक महारेजिमेंटाचे 115 आनी 108. मागीर हेजे मराठाचे 101 आनी 109 अशें सगळ्याचे आसा तशें. TAची इकॉलॉजिकल टास्क फोर्सूय आसा. हय. ताजें काम कितें? झाडां लावप. झाडां लावप, झाडाचें प्रोटेक्शन करप, रानाचें प्रोटेक्शन झाडाचो करप, गोवप. रानाचें प्रोटेक्शन करप, Protection करप. एनवायरमेंटल हय हय. बॅटलियन. बट इट इज इन्फंट्री बॅटलियन ओनली. येस. इन्फंट्री आनी ते कोण आसता तितूंतल्यान रेग्युलर आमले कोण रिटायर जाल्ली उरता पळय न्ही तेच येतात तेन्ना जास्त. खूब कडेन तांणी इकॉलॉजिकल टास्क फोर्स बरें काम केल्लें आसा. बरें काम केल्लें आसा. भुरगेय जॉयन जातात टेरिटोरियल आर्मीन. भुरगे तुवें जॉयन आतां म्हणलें एक्स सर्विसमॅन एक्स सर्विसान जॉयन जातात. भुरगे जॉयन जातात तितून भुरगीं कोण जातात एक्स सर्विसान उरता ते. हातून इकॉलॉजिकल टास्क बाकीचे हातून TN जॉयन जावपाक शकता पूण तो भायर ते सर्टिफिकेट उरपाक तो खंय तरी जॉब करता म्हणून. कारण TA तुका परमनंट जॉबाचें हें दिना. आपूण तुका परमनंट जॉब दितलो म्हणून तुका गॅरंटी दिना. मेळ्ळें तुका ओके तूं बरें काम केलें मेळटलें तुका. तूं बरें काम करना न्ही सट्टा मारता तुवें घरा येवपाचें. बट यू कॅन कंप्लीट युअर टेन्युअर. येस पुराय करपाक शकता तूं काम. तुमी केला कसो? हय तशें तुजें काम आसा कोर्स करपाक क्वॉलिफायड जावपाक. आपूण क्वॉलिफायड आसल्यार न्ही आपणा कडेन कॅपेसिटी आसल्यार आपूण करपाक शकता. अदरवायज ना तें. तुमी TN तुजो टेन्युअर कंप्लीट केलो आनी युअर पेन्शनर ना. पेन्शनय मेळटा? हय मेळटा. तुवें जर 15.5 वर्सां जर तुवें 14.5 वर्सां तुवें कंटिन्यू 2 दीस 6 म्हयने घरा आनी तशें न्ही पूण कंटिन्युअस तुजें 14.5 वर्सां जर TN जाली जाल्यार तुका पेन्शन मेळपाक शकता आनी तुका एक्स सर्विसान स्टेटस मेळपाक शकता. पूण तितली 14.5 वर्सां तुजी कंटिन्यू जावपाक जाय. कंटिन्यू 2 म्हयने करून जायना ते. ना एटलिस्ट एन्युअल ट्रेनींग कॅम्प्स. ते तुवें जर 7 एन्युअल कॅम्प्स केले न्ही जाल्यार तुका कितें आसतलें तुका DSCन वचपाक शकता. तूं 7 एन्युअल कॅम्प केले ATC केले न्ही तूं हितून वचपाक शकता DSCन. थंय तुका रेग्युलर जॉब मेळपाक DSC. DSC म्हणल्यार कितें?
डिफेन्स सिक्युरिटी कोर डिफेन्स सेक्रेटरी तातूंत खाकी कपडे घालता. खाकी कपडे घालता पळय ते सगळे सेंट्रल गव्हर्मेंट इन्स्टिट्यूट 7 वर्सां केला थंय वचून. हय 7 वर्सां तुवें एटीसी करपा जाय. एटीसी तुवें मार्क करपा विदाउट एटीसी केल्यार तूं वचपाक मेळना. ते आर्मी कशेंच. हय आर्मी कशेंच आतां पळय यंग सर्विसमॅन बी वता न्ही तातूंत डीएसीन म्हणल्यार भायर कोणा नोकरी तुमची मेळना GHRD आसा तशी तातूंतले आर्मीची GHRD. सेम इट इज पूण तितून पेमेंट जास्त आसता एज रेगुलर आर्मी भशेन डीएसीन. बरें, काश्मिरांतले तुमचे अनुभव सांगात. काश्मीरा पयलीं हांव लग्न जावन गेला पळय म्हळ्यार 96 गेलो तेन्ना खूब म्हळ्यार सारकी भंय अशी दिसताली. मागीर फुडें फुडें कितें निवळत गेलें. पयलीं आमी ROP करताले एम्बूश लायताले कितें मागीर पेट्रोलिंग करताले न्ही तेन्ना सामकी भंय दिसताली. सामकें कांयच ना केन्ना कितें जाय तें कळनाशिल्लें. पूण फुडें जशें जशें आर्मी थंय हें जावपा लागलें पळय तशें सगळें निवळत गेलें. आतां तुमी थंय पयस सर्वीस केल्या. हय हय तुमकां घरची याद येवना? घरची याद येना अशें खंयच्याच मनशाक उरना इतलीच. पूण एकदां कित्याक तुमगे थंय जम्मू एंड काश्मीर तुका फॅमिली बी व्हरपाक मेळना? नाशिल्ली तेन्ना नाशिल्ली. एकदां तूं ड्युटेर जॉयन जालो न्ही ड्युटेर जॉयन जाल्यार पयलीं आपलो देश मागीर जे आपले सगळे लोक आहा ते काम करतात ते मागीर लास्टा आमचें तेन्ना लास्टा चिंतपाचें. पयलें घरची याद ती इतली शुअर पूण तें दवरून चलना थंय. सगळ्यां पयलीं देश आसता न्ही. तूं जॉयन जालो तेन्ना मोबायल बी नाशिल्ले? कांयच नाशिल्लें तेन्ना. आमी तेन्ना खंय तरी पत्रां न्ही संदेश आहा ते पत्रां बी तें बी ते तुमी रावताले पत्रांक? हय 15 दीस रावप एक केन्ना येतली कावून घालपाचें. न्ही मागीर कितें टेलिफोन हें जालो चालू जालो. मागीर ते टेलिफोन करपा खातीर संडे 15 किलोमिटरच्यान येवपाक पडटालें. ते 2 मिनटां खातीर उलोवपा खातीर. खंय 15 किलोमिटर? 15 किलोमिटर आमी कुंद्रू म्हूण आशिल्ले थंयच्यान अनंतनाग येवचें पडटालें आमकां. अरे बापरे. 15 किलोमिटर ती एक 2 मिनटां खातीर आनी ते 2 मिनटां ते केले 50 बी गेले. पूण उलोवपाक मेळटा तितलें सॅटिस्फॅक्शन मेळटालें. हय तितलेंच. आनी तांकां ती खूब खूश की तूं बाबा आसा. टेरिटोरियंतल्यान निवृत्त जाल्यार आतां तूं टेरिटोरियला आमी आशिल्लो युनिफॉर्म घालतालो बट तूं निवृत्त जावन गोंयांत आयलो परत आयलो तेन्ना तुका कशें दिसलें? थोडें फिलींग जालें मातशें. इतलें ते युनिफॉर्मान इतलें 29 एंड 1 मंथ हांवें फक्त युनिफॉर्माक काडलें. मागीर आतां तें युनिफॉर्म सोडून येतरी थोडे मनशां हें जातलेंच न्ही. हय फिलींग जातलेंच. युनिफॉर्मा कडेन तुजो लगाव उरता आनी यू स्टार्ट लायकींग युअर युनिफॉर्म. तुका युनिफॉर्मा कडेन प्रेम जाल्ल्या भशेन दुसरी बायल कशी ती तो युनिफॉर्म म्हणल्यार आर्मी म्हणटा पळय ती बंदूक करता पळय दुसरी बायल त्या भशेन. युनिफॉर्म घालें म्हणटा तुका एक वेगळ्याच प्रकारचें हें येता आनी एक हें मेळटा न्ही स्टेटस सारको. तातूंतल्यान आयलो फ्रॉम द मिलिटरी लायफ टू सिवील लायफ. तुका कितें दिसलें? मिलिटरी लायफा सारकें लायफ ना. हय खंयच मेळचें ना तसलें लायफ. फ्रेंडशीपी जावं कितें ना तूं मिलिटरीच्या खंयच्याय भुरग्याचेर मिलिटरी आसतना इतलो विश्वास दवरपाक शकता. घरांतले सुद्दां लोकांचेर विश्वास दवरपाक शकना तितलो इतलो विश्वास उरता. कारण तुजे फक्त 2 या 3 म्हयने तूं घराडेन उरपाक शकता आनी 7-9 म्हयने तूं थंय उरता तेंचे बरोबर. कारण तुका ते भुरगे घरच्यांच्या पक्षांत जास्त वळखतात. ती तुजी फॅमिली जाता मागीर ती फॅमिली जाता. मागीर तेन्ना ती फॅमिलीची याद येतली हें ना तेच म्हाजे बरोबर म्हाजी फ्रेंडा म्हाजी सगळी फॅमिली थंयच. हांव एकटो घरचे चिंतपाक शकना न्ही. हय एंड बिकॉज यू हॅव टू कॉन्सन्ट्रेट ऑन द म्हणजे टास्काचे कॉन्सन्ट्रेट करना. तूं घरची याद केल्यार तूं तुजें हें फेल जातलें. करपाक ना. तुजें जें पळय लक्ष आहा तातूंत तूं डिस्ट्रॅक्ट जातलो. आमकां शिकयलेंच उरता पयलीं कितें पयलो देश मागीर आपलें सगळं मागीर तुजें हें तें मागीर पळया लास्टाक. हय मागीर तूं आतां निवृत्त जावन आयलो मागीर कितें केलें तुवें? 6-7 म्हयने ते काडले घराणे बेश्टे म्हळ्यार पयलें जॉब पयलें सिवील खंय मेळटालें. मागीर GHRDC म्हाका कॉल आयलो गोवा ह्युमन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो की तूं इंटरव्यू घे म्हणून एज ए सिनियर सिक्युरिटी ऑफिसर. हांवें इंटरव्यू केलो आनी फस्ट टायम जालो सिलेक्ट. तुजो नांव तूं गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान सिक्युरिटी ऑफिसर म्हणून आसा. सिनियर सिक्युरिटी ऑफिसर. सिनियर सिक्युरिटी ऑफिसर. म्हाका सांग तुजे ते आर्मीचे अनुभव जे आसात ते तूं हांगा कशा प्रकारचे? हांव थंय सगळी इम्प्लिमेंट करपाक शकता. डिसिप्लीन लायफ आसा शिस्तीचे धडे किंवा स्वावलंबनाचे धडे जे पळय तुमी शिकल्यात थंय ते आमी ट्रेनींग घेता पळय एक म्हयन्यान तांची ट्रेनींग आसता आमचे हितून. त्या वेळार सगळें शिकयतात एवरीथींग. सद्या तरी GHRDC म्हळ्यार डिसिप्लीन फोर्स जाला. किंवा युनिफॉर्म घालपाची पद्दत बटन्स हें सगळें सेम.
जशें आर्मीन करताले पळय तेंच आनी सगळे आमचे ऑफिसर बी आतां सगळे आर्मीचेच हय सगळे आर्मीचे हय सगळे आर्मीचे रिटायर ते डिसिप्लिना खातीर कांयच ते हें ना इवन पुलिसीचे बरें आसा आमचे डिसिप्लीन. बरें गोंयकारांक म्हाका सांग गोंयकारांक प्रादेशीक सेनान भरती जावपाचें असल्यार ताणें कितें करचें पडटा आनी तांच्या खात्या वांगडा लीन उरतले म्हणजे जे पळय काम करता जे खात्यान तांकां थंय लीन उरतले पूण ताणें कितें प्रकारचे ताणें NOC घेवची पडटा पयलीं ऑफिसांतल्यान पयलीं जॉयन जावचे पयलीं ताणें NOC घेवची पडटा. एक्चुली TN जॉयन जाल्यार तो सिवील गव्हर्मेंट सर्वंट उरपाक जाय सिवील सर्वंट उरपाक जाय. ताणें जर जॉयन जाता न्ही ताणें हांचे कडच्यान NOC घेवची पडटली. NOC घेवन थंय दिवपा जाय कित्याक खबर जेन्ना आनी ती इंटरव्यू केन्ना ना तशें ना सर जेन्ना आमकां गरज आसता पळय न्ही तेन्ना सोडटले म्हणून आमी तेमकां हें दिवपा जाय NOC. आमी तेमकां आपयलो आमकां समजा त्या भुरग्याची गरज आहा आनी आपयलो आनी सर तेणें जर सोडूं ना मागीर तो प्रॉब्लेम जातलो न्हय ताका लागून NOC घेवची पडटा. आतां तुजो संदेश कितें गोंयच्या भुरग्यांक जांकां हितून रेगुलर आर्मी जॉयन जावंक मेळूना आनी जांची एज 23 इयर्स आहा आनी ते रेगुलर हितून टी म्हणल्यार देशा खातीर कितें करपाक सोदता पळय तांचे खातीर TA बेस्टान बेस्ट जाची एज 18 to 42 इयर्स आहा आनी जो 10th पास आसा आनी जो सिवील ल्हान मोठे काम करता तो हितून जॉयन जावपाक शकता. बाकायदा तो मेडिकली फिजिकली फिट उरपा जाय सगळी टेस्ट पास जावपाक जाय तेन्ना तो जॉयन जातलो. आनीक TA सारक्यान नोकरी खंयच ना भायरचें बी काम करपाक शकता आनीक भितरले मिलिटरीचें बी काम करूंक शकता. जेन्ना तुका नाका तुका दिसलें बाबा थोडे दीस आपूण वचचो ना तूं घराड्यान तुजें काम कर आनी तुका जर तुजें घराचें काम जाल्यार तूं परत वचून जॉयन जा थंय कांयच प्रॉब्लेम ना. आनी TA सारकी नोकरीच ना तुका सगळीं दोनूच काम जाता पळय भायलो तुजो एक्सपिरियन्स उरता आनी तोय मेळटा. आनीक आमी जर रेगुलर आर्मीचे भुरगे उरता ते एकदां गेले ते 15 वर्सां भायर सरतात तेमकां भायली कांय कळना पूण TA भुरगे कितें तो TA 2 म्हयने काम करपाक परत येता आपले भायले सिवील येता ताका सिवील बी ज्ञान उरता आनी भितरलें बी ज्ञान उरता. आनी तूं एकदां जर तुजें रेगुलर जर TN करपाक जाय जाल्यार तूं करूं शकता तुका सगळी फॅसिलिटी मेळटल्यो सगळी म्हळ्यार सगळी फॅसिलिटी. बरें दिसलें तुमी मुद्दम आमच्या स्टुडियोन आयले सुबेदार पांडुरंग पागी साहेब आनी आमच्या गोंयकारांक गोंयच्या भुरग्यांक. आनी एक सर म्हाका सांगपाक जाय हातूंत एक रिकॉग्नायजेशन मेळपाक जाय. आमी सगळीं जर मिलिटरीन सर्वीस करून येता पळय तांकां कोणूच गोंयान कोणूच हें करना तितलो बोद्रेशीर कोण वळखो सुद्दां ना. एक इवन हांव म्हाजे बद्दल सांगता आतां 2019 रिटायर जाला म्हाका ना पंचायतीन विचारलें ना म्हाज्या कम्युनिटीन कोणी विचारूं ना. एक रिकॉग्नायजेशन मेळटा कितें जाता मनशाक खंय तरी फुडें वचपाक हें मेळटा कोण तुका कोणूच विचारना म्हणटा कितें अरे कित्याक सर्वीस केल्या देशांत अरे आमी रिकॉग्नायजेशन मेळपाची आमची लायकी आहा कित्याक आमी पुराय आमची जवानी देशा खातीर दिला बाकी कोण दिना बाकी खंयची सर्वीस दिना आर्मी म्हणजे डिफेन्स सर्वीस दिता पळय ते आनी कोण दिना तें आमकां रिकॉग्नायजेशन मेळपा जाय सारकें. विदावट रिकॉग्नायजेशन कशें जातलें आनी रिकॉग्नायजेशन मेळत जाल्यार भुरग्यांक दिसतना की बाबा मिलिटरी वचचें कितें तरी करचें देशा खातीर विदावट रिकॉग्नायजेशन कांयच जावपाक शकना. सारकें सारकें हें म्हाका तुमच्या थंय म्हाका सांगपाक आशिल्लें. तुमी मुद्दम आमच्या स्टुडियोन आयले आनी आमच्या गोंयकारांक आमच्या भुरग्यांक इन्स्पायर केले देखून आकाशवाणीच्या वतीन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद. आयचे वीर जवान सुभेदार पांडुरंग पागी प्रादेशीक सेना तांचेकडे उलयताले श्री जॉन आगियार. वीर जवान संकल्पना श्री जॉन आगियार. प्रस्तुती उषा योगराज नाईक. निर्मिती पालो डॉक्टर साईश देशपांडे. कार्यक्रम अधिकारी दामोदर आठलेकर आणि संजय पुनाळेकर. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो कार्यावळी आता ऐकात आमच्या YouTube चॅनलाचेर FM रेनबो गोवा. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.